हाय नमस्कार. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलला तुमचं समेस्तां परत एक पटी स्वागत मागता. आज आम्ही उडुपी उतरवणू कुंदापूर उतरवणू एका आमच्या गोविंदाक वचून आसा. त्या गोविंदांत कोण आसात, कालें करतात, कोण पदऱ्या बसात, तेंचर कितें घडता ते वचून पळोवया. आज आमचे संगी आसात, आम्ही 4 जण आसा. फादर स्टीवन and Father Ryan. Yes. Ever smiling Mona Lisa is here. And Father Richard. Hi. Our most beloved guest. त्या पात्र्या बघ खंय वळोंक म्हळ्यार खंय वोंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यां सांगाता तांणी रावचें केदळे भुरग्यां सांगाता रावचें. PUC शिकचे भुरगे आसात म्हणटा तेन्ना थंयसर तांच्या सांगाता रावचें थंय तांकां उतबाळ सांगची, तांकां जेवंक दिवचें, तांकां न्हेसोवचें तरबेती दिवची न्हेसोवंक ना. आम्ही कोटेश्वर वचून आसा. कोटेश्वर फादर दीप फर्नांडीस, पॉल कार्मेलीत आणि फादर फ्रांसीस हे ते 1 जण आसात आमचे पाद्र्याब. आणि फादर सिरील आसा मालगडो पाद्र्याब. तो कोटेश्वर फिरगजंत विकार जावन आसा. थंय आमी वेता आणि थंय तुमकां मेळटा. ओके. पळय फादर स्टीवन आणि फादर रायन हांगासर तांणी PUC केल्ली आणि हांगाच तांणी सायकलिंग करून कॉलेजीक गेल्ले. आणि हांगाच ह्याच वाटेर तांकां जायतो अनुभव आसा, जायते तांचे अनुभव आसात ते तुमचे लागीं वांटून घेतले. आतां आमी हांगा पावले. फादर रायन गेट ओपन करता. ताचो आदलो एक सुमार वर्सां आदलो एक अनुभव खंय हांगा आसलो खंय. ताका ट्रान्सलेटर हांव ट्रान्सलेटर तसो तो कालीं सांगता फाटल्यान भायर जावन. आमचो मोगाचो फादर दीप फर्नांडीस. मरी मुखार तो क्लिनिंग करते आसा. आमचे कार क्लीन करते आसा देवा म्हज्या. फादर ऑल्वी, फादर फ्रांसीस, फादर सिरील आणि फादर दीप कोटेश्वरांत ह्या ल्हानशा जाग्यार कितें करता पळोवया म्हण आमी येयल्यो. आनी हांगा येताना हांगा काम भरान चलते आसा. फादर दीप थंय इल्लेशें नितळ करनालो आणि हांगासो एसिस्टंट आसा आमचो, तो कितें करते आसा. कितें करता पळय. अनिल टोप्पो. हो अनिल टोप्पो हांगा छत्तीसगड जावन अनिल टोप्पो अनिल टोप्पो हांगा तो कितें करता म्हण ताचेर विचारल्यार ताका सांगूंक हिंदी मात येता, कोंकणी येना. जाल्यार हिंदींत आमी हिंदी आयकूंक येयल्ली. ये क्या कर रहा है? बताइए. मशरूम लगा रहा है. हां मशरूम आळमी आमचो मोदी. हां आळमी म्हळ्यार अशें आसता. बटन मशरूम नाही आमची काय बटन मशरूम आमचो मोदीजी मशरूम खाता फेमस. त्या देखून आमी येयल्ले ताचे बरी कांय करया म्हणून. हां बताओ क्या कर रहे हैं? मैं मशरूम लगा रहा है अभी. क्या ये बता. पहले क्या कर रहा है? फर्स्ट क्या करना है? फर्स्ट स्टेप क्या. भूसा है ना, भूसा हाँ बता. इसको उबालना पड़ता है. उकड़ी ओके. उसके बाद में इसको 2-3 घंटा ठंडा करना पड़ता है, पानी गिरना पड़ता है, पूरा सुखाना पड़ता है. उसके बाद में मशरूम इसे डालना पड़ता है गलत में. मशरूम का ये मशरूम का बीज. यो हांगा काही आमच्या शिवमोग्गा एक बरेचशे एक बायो सेंटर आसा. थंय ते बियो करतात गव्हर्मेंटाचे. उण्या दरेर मेळटा एका किल्याक 60 रुपये मात्र, 60 रुपीज. थंयच्यान आमी 8 जाण आसात. हे बतान एक उकोडणं जाल्या उपरांत एक 3-4 घंटे निवल्या उपरांत तांतलें उदक संपूर्ण काडूंक आसा. सो आतां बरें करून दरन वळा येता आणि उदक पूरा काडटा एक बार करून.
हां पहिले हां हे फिनिश करता तो एक फिनिश करता पॅक करून घासा बरें ते पॅक केल्ल्यो थोडे पुटल्यो आसा तांकां बांदूंक रांगिता काय ते बंद का मागीर ते उमकडो जाग्यार ओके ओके ते वचून पळया काले करतात कितें करतात आतां आमचो अनिल टोप्पो अनिल टोप्पो बतेण हांगा पिळटे आसा कोबाचो रोस पिळ्ळे बरी आतां दीप ताका हेल्प करता म्हणून दावला जालें करता पळय बतेन ज्यूस आयला येवेत उकडलें बतेण बरें करणं ताचें उदक काडणं ताचे उपरांत ताका प्लास्टिकांत घालणं तें प्लास्टीक बेश्टें प्लास्टीक न्ही प्लास्टिकाक बुराक करूंक आसात बुराक करणं कित्याक म्हळ्यार हातूं उदक मागीर उदक घालूंक का म्हाका नांगे हें हां आळमी भायर येवंक म्हाका ಗೊತ್ತना सी हां उदक घालूंक ना हय आतां दीप कशें मिळटा पळया मागीर या प्लास्टिकान न्ही आनी तूं आम्ही एक सुलायबाची वाट वापरता नंतर तुला एक 2-3 इंच एक कात्रेचे पहिल्यांदा सुक्यान ते बात्यान 2 इंच साधारण इतले कात्रेचे मागीर उकडेचे तर नंतर घालूंक सुलार पूण आमकां ते कातरूंक पुरो जाता देखून अशें तूं उकडचें आनी शेंडो बांदल्या बरी तशें करन तुला सलिसायची वाट आनी सोदून काडल्या आळमी येतात आज मी बरी येतात हय तांकां ಗೊತ್ತುना कशें म्हणून गंगाच्या बिया बसून दिसतात पळय आमी आळमी खाता व्हडली व्हडली आळमी ही बटन आळमी न्ही ऑयस्टर मशरूम असे रेड सायड हां बटन मशरूम दरनीर करचे माती वापरतात लसता काही इल्लेशे केमिकल वापरतात आमगेर कशें करताले म्हळ्यार एक बत्यानाचे कुडे हाडले बत्यानाचे कुड्यांत करताले ते आपा न्ही करताले घालताले तांतू जाताले म्हाका तें कशें म्हाका आतां उडा आसना पूण अशें करनातल्या एक दुसरें तेक मातड बरें आहा अनिल टोप्पो बरें काम करता आनी हे आतां वेस्ट ताचे हळें हे पुरो जावन साधारण एक 15 दीस इल्ले थंडायच्या जाग्यार दवरचे एसी जाल्यार भारी बरें हे सादारण आमच्या 15 ता 20 हां शेणये बरी न्ही शेणये बरी क्यूब मशरूम ते आतां कशें जालां आतां सगळें जावन ताचो आल्लो सार पुरो हां हां ओढून काडल्या हे उपरांत बत्याण? ताचे 2 मशरूम आयलो हे बत्यान खाली बत्यान 4 रुपयाक आयलो ओ पळय काय करूंक आता ते आतां वेस्ट ते आतां तूं सारें करी येत हे सारें करच्याकून दवरलां हे सादारण आमच्या हाचे बरी न्ही आमच्या शेणाची हां करेक्ट शेणकुडा बरी. ताणें आतां रावंड केला तर 10 रुपया घेवन पावतात हां साधारण एक Final product. 5.5 दिसा उपरांत तशें जाता 21 साधारण 21 दिसान पयलो येता पयलो जाता क्रॉप मागीर एक 10 दिसां उपरांत परत्यान सेकंड येता काय 30 दिसांनी आनी एक 10-12 दिसांनी एक 4.5 दिसांनी तिसरो 3 कोटी जाल्या उपरांत जालें मागीर थोडें इल्लेशें येवंक पुरो पूण 40 दिसां उपरांत आमी काडून थंय भायर उडयता हे घर आमचे पदराप लगभग एक 30 इयर्स पयले न्ही 1996 अंत कान गेले 1996 हो जागो कान गेलो आनी हें घर हांगा आसलें आमचे सुरवात ह्या घरांत जाल्ली हांवें आयकल्या प्रमाणे बिकॉज हांव आनी फादर स्टीवन हांगा फस्ट बॅच फादर स्टीवन वय पी फस्ट बॅच ताणें सायन्स कान गेलें हांव कॉमर्स फस्ट बॅच हांव हांगा आसलो खंयचे वर्सा 2007 वय 2007 तो 2004 फादर स्टीवन हांवें आयकलां आसा फादर सिल्वेस्टर पिरेर हांगा आसलो ताणें म्हणटाले पयलीं हांगा फादर हांगा आसतना कठीण पावस आसल्या वेळार आग्यो खांडेर पुराय आसतालें कांय चड सवलती नासल्यो कारंटी थोडे फुडें आसतलो नासलो लोक हांगा कांय नासलें आज हांगा भोंवतणी मुस्त फॅक्टरी पळयतात पण त्या वेळार तशें कांय नासलें बोर गुडो मनीस ना संबंद ना कांय ना आनी त्या कश्टांनी हांगा पदराप जी येयल्यात वावंट काडला स्पेशली ह्या भोंवतणीच्या फ्रिगजांनी
लोकांक खूब सारकं तांच्या भोंवडी जिविताक मस्त तांणी कालें कुमो केल्या आनी जायतो फाटी बोर हांगाच्या फिरगज विगारांनी आमकां दिला पळय आमी या हें पोरनेगर पळया गी हांगा आमची सुरवात जाल्ली आज हांगा आमची आळमी जाता थोडी मरतात ते कसे हां सुकतात कसे ते भारी बरं आहे 15 ते 28 डिग्री भितर असायचे 28 डिग्रीच्या भितर सड झालं तर जाल्यार आतां चिंच्या गिमांत 30-35 डिग्री तर जाल्यार इल्लेशें उदक दिवचें पडटा पूण ह्या टायमार पावस येयल्या टायमार बरी येता साधारण एक किलो बियाळ आता न्हू 15 बॅगांनी गेली ताच्यो बियो 15 बॅगांनी 1 किलो बियाळातून गेली आणि एका बॅगात लागली 1 किलो एक मुक्काल किलो तर 1 किलो म्हणून सर आळमी येतात बरोबर उजवाड असो म्हणून जो काढो कान माती जाऊन बेटॉप करते हां देखून सडावत आणि लाईट ऑन करना शिबिराची पुढे असता न्ही हे देशा हांगा जीवदाळे आता जाल्यार काय मात नाही आता जाल्यार येवन असतात भेट नसतात तेवढा आळमी मात्र नाही आता हांगा तुम्ही आळमी कशे करतात हे सगळे प्रोसेस आता दीपान सांगला आता आनी एक विशेष गजाल आसा त्या जाग्यार फादर दीप फादर वाल्वी आनी तांची टीम आनी एक बरें काम करते आसात ते काले म्हणून इल्लेशें म्हज्या फाटल्यान तें दिसता ते वचून पळोवया फादर दीप आमकां हाचे विशयान चड माहिती दितलो सडावत आमच्या कुटुंबाने सकट घरा कळलेले बरं कुंकड असताली नाही एक 8-10 कुंकड असताली सैरी येऊन आमी लागताल्या जाल्यार सडावत कुंकड मारलात तशें आमकां हांगा सैरी येवचे बारी अप्रूप देखून आमकां तर आज एक चार आमचे 4 जण आसा आज एक बाबा की करते कशें आदली बांदलो गुडो मागीर हांगा फादर स्टीवन हांगा आयिल्ल्या जाणा परत्यान ते ताका रिवायव करूंक ताका जीव दिवंक स्टीवनान प्रयत्न केले आनी लॉकडावन जालें आनी परिणाम जावन आमकां चड मिनिस्ट्री आनी कांय नातली आनी रेती तें कांय नातलें देखून कुंकडां सांगा तेका वेळ करची म्हणून कुंकडां बसून सुरू केली आता रेतीर पुरा नातल्या ना वय कुंकडांचे हो डायरेक्ट इफेक्ट लॉकडावनाचो डायरेक्ट इफेक्ट मागीर तुमी कशें मल्टिप्लाय केली कितले हाडले सुरवेर कितले तीन जाली आनी इन्क्युबेटर हॅलो इन्क्युबेटर ए वारे कळलं म्हाका जाल्यार ना आमी नाही आता खंयचे टायपाचे आसात थोडे काळी आता थोडे आमच्या कडेन तांबड्याचे 4 व्हरायटीची कुंकडां आसात ओके एक हाका नाटी म्हणटात नाटी म्हळ्यार गांवठी नाटी कोळी ऊरिना कोळी काटकोरी काट हय काट म्हणटात ते पुरा गांवचे ओके मागीर हाले वो हांगा एकलो आसा मैपे
हाका फायटर म्हणटात फायटर माहिती मागीर, दोतोर म्हाका म्हणटा हांव तशें हांकां कशें फरक कसो म्हळ्यार नाटीचे मुल्लो तांचे फाटली बाकां आसात पळय वयर पडून आसतात वयर आसतात आमच्या फायटराचे सकल आसा हे इरोड म्हणटात सेला म्हणटात मागीर फायटर म्हणटात दुसरी नांवां आसात तांचो मुल्लो सकयल आसता जमनीक बागोवन आसता आनी लांब आसतात नाविलो बरी तांची पाकां मुल्ल्याची पाकां लांब आसतात ओके तांची स्पेशालिटी कितें म्हणून तांचे पाय हेरां कुंकडाचे मोठे आसतात आनी ह्या वरवीं तांकां उबोवंक सड उडोवंक तांकां त्राण आसा देखून कोंब्या काटा वेळार कितलो सड वयर उडता तितले ताका विन्न जावचे चान्स चड पाय मोठे आसाचे बल घालतात न्ही ताका. ताका बल बांदतात आनी एक तले कोंबे झुजाक चड व्हरतात हांगा कोणी विचार येतात की जायते जण येतात वय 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 झुजाचे आमी आमचे नातल्ले आमचे कडेन नातल्ले देखून आतां आमी सुरू करना आसा मात्र बरोबर आहे आतां तो कोंबो आतां इल्लो हुशार ना मागीर वय पयलें सांगलें हांवें नाटी दुसरें सांगलें हय फायटर तिसरे आसात कडकनाथ म्हणून कडकनाथ म्हळ्यार सादारण एक आमच्या मध्य प्रदेश जावन सुरू जाल्ली म्हणटात रानवट आमच्या सांगत येईल तो उत्तर प्रदेश ओके हय ही कुंकडां आदिवासी लोक पोसून आसलो खंय खंयची हिंगी जायते ना फाटले त्या गोष्टी आसात काळी सांगून दे व्हरायटी सांगून दे एक मध्ये होय आनी तशेंच क्युरियोसिटी इंडोनेशियान ती आसात म्हणून खबर तशें ही कुंकडां म्हाका कळीत ना ताच्या विशयान चड माहीत ना पूण इंटरनेटांत आनी तशेंच हेरांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या कुंकडांक वखदाचो गुण जायतो आसा खंयच्या देखून त्या कुंकडांचे एक तांती कडकनाथचे एक तांती आमचे नाटी कुंकडाचे 10 तांत्यांक इक्वल तितले प्रोटीन आनी तितले सकत तांतू आसा म्हणटात आनी ब्रॉयलराचे 100 तांत्यां इक्वल म्हणटात तितले देखून तो इंटरनेटांत आनी परत पळोवंक गेल्यार एमेझॉनार आनी परत त्या तांत्यांक मोल 50 ते 100 रुपया आसा माणिपाल कॅन्सराक 3 तांत्यां कॅन्सर ट्रिटमेंटाक 3 तांत्यां वापरतात म्हणून खबर आसा तांचे मांस कंप्लीट संपूर्ण काळें हाडांय काळी पूण तांत्यां मात्र गांवच्या कुंकडां बरेच ते थंय एक कुंकड आसा तांकां जाय जाल्यार दर नेवटी पळय हय एक फावट पळय वय तांचे शंकारे दोळे जीब ते सगळें काळें वय वय तर आमी कावळो आमचे सादारण कवळ्याचेच कावळ्याची जात वय आणि आनी हे घालाय, काळजा पिडेच्यांक बारी बरें म्हणून सांगतात कित्याक तांतू कितें म्हणटात कोलेस्ट्रॉल उरले आतां ब्रॉयलरान सादारण एक 24% कोलेस्ट्रॉल आसा म्हणटात पूण हातूं 0.2 to 0.3 कोलेस्ट्रॉल 0.7 म्हणून आसा कोलेस्ट्रॉल ताच्या चड ना म्हणजे तांतू तेल आनी कांयच ना ओस ना ओब त्या रितीची ना गांवच्या कुंकडांत पूण थोडेपणी आसता तांतू कांयच ना रूस पळोवंक गेल्यार चड रूस म्हाका फरक कळना थोड्यांक तसो बण तसो रंग काळो म्हणल्या खातीर खावंक वर्गना म्हणटात पूण वखदाक गरज पडटना तेजे पडटा वय सुन्या सगळी खायचे पडटा म्हणटात नाही आता हे घालाय तशें विशें सपरेशन हे सपरेशन केल्लें कित्याक म्हळ्यार आमकां हे कडकनाथ कोंबे इल्ले उपराळी आशिल्ले हां हां देखून ते आमच्या नाटी तलकांक इल्लेशे पाट धरून आनी पुरा रेप करताले देखून कशें गेल्ले आतां ते कोंबे इल्ले उणे जाल्यात देखून आतां आमी उक्ते करून गेट उक्ते करून आजूच उक्ती केल्या देखून आमची ह्या कुशीन त्या कुशीन कशें आसा गांव म्हूण पळोवन आयल्यान वय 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 आता तांकां कालें खाणपुरा घालतात हो तिसरो चवथो पंगड हांगा भितर आनी एक आसा आनी एक पंगड आसा चवथो ग्रूप आसा स्वर्णधार म्हणटा ताका स्वर्णधारा कुंकडां गोल्ड की ही स्वर्णधारा ही सादारण एक कितें म्हणटात लॅबांत मॉडिफाय केल्ली तसली जात गिरिराजा म्हणटात गिरिराजा तसलेंत पूण गिरिराजा तितले व्हड जायनात गिरिराजा कोंबे 6 तावण 7 किलो जातात बऱ्या प्राय पावल्या उपरांत कोंबयो सादारण एक 4 तावण 5 किलो म्हणून चलतात गिरिराजाच्यो तर आता हे गिरिराजा नाही हे गिरिराजा नाही गिरिराजाच्या की मॉडिफाय केल्ले तसले आनी तो एक कोंबे 4 किलो येतात मॅक्झिमम कोंबयो 3 किलो येतात पूण सगळ्या कर्नाटकांत ह्यो हायेस्ट तांत्यान दवरच्यो कोंबयो वर्साक 220 म्हणसर बरें काण पडल्या तांत्यान दवरतात म्हणटात तेंच ही गांवची नाटी कुंकडां 100 तावण 120 म्हणसर तांत्यान दवरतात तशें ही तांत्यां खातीर वापरतात कशें सेल आनी पुरा आसा की सेल आसा सेल बरोच आसा म्हणयत पूण फाटल्या दिसांनी
पाऊस जाल्लो आनी तितलो कांय सेल नासलो पूण सेल आसा सेल नासल्यार तुमी तांती तुमी ती हांगा येदोळ तांणी सांत्या दवरून सुरू करूं ना ही आतां सांत्या दवरच्या हंताक पावल्यान मात्र हांकां एक आतां हांची वाडावळ पळयल्यार आतां ती कोंबी पळयतना कांय एक उण्यार एक 3 किल्या वयर आसा ती तांत्यान दवरूंक जाल्या ती 3 किल्या वयर आसा कितलो पूण ताची प्राय खाली 5 म्हयने मात्र हां 5 महिने खाली 5-7 म्हयने तांकां हे 5 म्हयने जावन 6 म्हयन्याक तांणी पावयलो हे आतां खंय जावन हाडलें तुमी खंय जावन हाडटात ही ब्रीड आमच्या नासतली आमी एक नवेनशेक ट्राय करया म्हणल्या खातीर कोळी हाडटा म्हणून 100 कुंकडां हाडयल्ली आमी इल्ली ल्हान आसतना अड्ड्यार फार्म्स म्हणून कोडयाळ आसा तांचे जावन हाडयल्ली अड्ड्यार कोंबी अड्ड्यार फार्म्स अड्ड्यार ओके संख्या आनी घाली हां कितें राहली खंय गे चार वरायटी मात सगळे 4 वरायटी चवथी वरायटी का 4 वरायटी जाली ही 4थी वरायटी हां आजच कशें आमी 2 रिती वापरता एक कोंबया मुखांतर आदले संप्रदायिक रीत ती आमी सोडूं ना आनी एक दुसरी मिशीन वापरता एक ती लळे या कशी काय थोडे म्हणे उपादर करणंत आसता ती आजच काल जल्माल्ली आज तांकां चेतान भायर हाडले मात्र ही फायटर कोंबी फायटर कोंबी गे होय फायटर कोंबी मागीर कोंबे कशें जावचे कोंबी नासता हो न्ही तेंच सांती पयलें कोंबी पयलें इंग्लिश येतात एक हप्तो झालो मात्र काय पडला ना लागली हां बसला ती तांकां ऊब जायची देखून ते एकामेकाक लागून बसते ताली आतां दीप आनी हांगा कितल्या रितीच्यो जातीच्यो कोंबे पिलां आसात म्हणून तुमकां सांगलां आनी हाचो सेल कशें कितें म्हणून आमी डिस्क्रिप्शनान घालता तुमकां कोणाक गरज आसा जाल्यार तुमी ह्यो घेवंक साध्य आसा